सुरवातेक सगळीं उबी रावया, गायन घेवया. A5 पेज 3. A5. Murgia bokti somnia ngayon koron yeta Wiswas torun yeta Bapa mukaryeta Atmya sultan Bapa Bosung yeta tuka Atmya sultan Bapa Bosung yeta tuka सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस भेटयला सोंपलेल्या रोझलिना डिमेलो आनी सोंपलेल्या ह्युबर्ट लोबो देवान तांची काकलूत करून सर्गीच्या राज्यान तांकां घेवंक ह्या मिसान तांचे पासत मागता. जी कोण आयज आपलो वाडदीस, काजराचो दीस वो कसलोय समारंभ पाळटात तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. सगळे तरेचे पिडेक सांपडलेल्या भावां भयणी पासत ह्या मिसांत आमी मागता. आनी अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेकूय सांपडलेल्या भावां भयणी पासत आमी मागता. देवान तांकां सगल्यांक पेकोवणी दिवंक आनी बरी करूंक ह्या मिसांत आमी मागता. आमचे जण एकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन पावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांगपार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडून दिवं नाका. बोगोर तुज्या संतोशाच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेचीं कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमोस प्रवादीच्या पुस्तका वेले वाचप. इस्रायलाचे पुता दुवानो, तुमचेर विरुद्ध म्हणजे इजिप्त देशांतले हांव भायर काडलां त्या सगळ्या घराण्यांचेर विरुद्ध. सर्वेस्पर बाकीत करून कितें सांगता तें आयक. प्रितुमे वेल्या सगळ्या कुटुंबा मदें फकत तुमकांच हांव वळखतां. देखून सगळ्या तुमच्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां खास लावंक वेता. आदी फुडेंच येवजी नासतना दोग मनीस बरोबर भोंवतात. आपणाक शिकार मेळो नासतना रानांत शिंव गोरोस घालतात. आपणे कांय दोरी नासतना शिवांचो पेटो
खिवची मारता फास मानिना जाल्यार सुकणें जमनीर पडटा शिकार मेळो नासतना जमनी वेलो फास कोण तरी काडटा शारान तुतुरी वाजोत आनी कोण तरी भियेन आसतना रावत सर्वेस्पो धाडिना जाल्यार शारान नोश्ट येता तेच परी सर्वेस्पोर आपल्या सेवकां प्रवाद्यांक आपलो गूट सांगिनासतना कांयच करिना शिव गोरोस घालता कोण भियेनासतना रावत सर्वेस्पोर उलयता बाकीत करिनासतना कोणाच्यान रावंक जायत देवान सोदोमाचे आनी गोमोराचें निसंतोण केलें तशें हांवें तुजें निसंतोण केलें आनी तुमी एका उज्याच्या इंगल्या परी जालीं तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नान उलयता तो सर्वेस्पूर इस्रायला ह्यो वस्तू हांव तुजे विशीं करूंक वेता आनी हें हांव तुजे विशीं करूंक वेता देखून इस्रायला तुज्या देवाक मेलूंक तयार जा देवाचें उतर हे देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा सगळीं म्हणया तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय नोश्ट्यांक तूं लागीं घेयनाय गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा ओनीत कोतोल्यांक तूं विट्टाय फोटकिऱ्यांचो तूं नाश कोत्ताय रोगताक ताणेल्ल्या आनी लोथीक मनशाचो सर्वेस्परा काटालो येता जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा पूण म्हाका तुज्या व्हडा मोगान तुज्या घरान भितर सरूंक मेळ्ळा भोगतीन तुका वंदूं तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी पडून नोमान कोत्ता जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा उद्गार Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पराची वाट हांव पळयोनूच आसा ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावता Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सम्या जेजू एका ओड्यात चडलो ताचे शिसूय ताचे फाटल्यान गेले आनी अवचितूच इतले खोर एक तुफान उपरासलें की लारां ओड्या वयल्यान फुटूंक लागलीं पूण तो न्हिदलोलो आसलो लागीं सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें आमकां वाटाय सायबा आमी बुडटाव आनी ताणें तांकां म्हणलें तुमी इतले बेजूड कित्याक ओलक्या विस्वासाच्या मनशानो मागीर उठून ताणें वाऱ्याक आनी दर्याक हुकूम घालो आनी एकदम थंडाय जाली हें पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले कसलो मनीस गायो वारो आनी दर्या लेगून ताचें आयकतात
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. बाबा भणीनो, आमच्या जिवितान केन्नाय वादळ मारता आनी हें वादळ केन्नाय सांगून येना, अकस्मात जाता. त्या वेळार आमी पयलें आमचो पॅनीक बटन दामता. कितें जातलें आनी पयलो थॉट आमचो येता तो आमी मरतले. आमचेर भिरांत भितर येता. एक आवय म्हाका सांगताली, आपणाचो पूत रातच्या वेळार न्हिदला तेन्ना एक इन्सेक्ट, बारीक कसले इन्सेक्ट घांस मारलो ताका. नोका आसली, कितें पळय तें आख्खो सुजलो ताचें आंग. तोय रडटालो. सगळीं भियेलीं रातच्या वेळार. कितें करतले, हॉस्पिटलान व्हरतले ना व्हरतले, दोतोराक आपयतले, दोतोरूय मेळना ह्या दिसांनी. देखून पॅनिकी सिट्युएशन क्रिएट जालें. असल्या वेळार हो भुरगो म्हणूंक लागलो, मम्मी गिव मी होली वॉटर, आय वील बी ऑल रायट. आनी आवय म्हणटाली, होली वॉटर दिल्या उपरांत रोखडेंच ताका बरें दिसलें. ह्या रातच्या वेळार झेम पडनासली त्या वेळार तो हें पवित्र उदक पियेलो आनी ताका बरी झेम पडली. असल्या वातावरणान ह्या धाकटुल्या भुरग्यान आवयक आनी सगल्या घरच्यांक एक बरो भावार्थाचो संदेश दिलो. भाव भयणीनो, आयज आमी पळयता ह्या वादळांत हे शीस आसले आनी हे शीस जाणा की जेजू आसा म्हण थंय. कित्याक जेजू पयलो ओड्यात चडलेलो आयचें वाचप सांगता. उपरांत ते आयिल्ले आनी असल्या वेळार हे वादळान ते भियेतात, कामतात. कितें जातलें, आमी मरता सायबा. आनी जेजूचीं उतरां आयज तांकां हलक्या विस्वासाच्या मनशानो, उण्या भावार्थाच्या मनशानो, कित्याक तुमी इतले बेजूड. भाव भयणीनो, दुबावरेत भिरांत येता, पूण जाणा जावंक जाय आमी जेजू आमच्या बोटीन आसा जिविताची. आनी हो जेजू आसत जाल्यार आमकां सगल्या आमच्या जिवितांतलें वायट निवारता, पयस करता. कसलेय संकोश आसूं जेजू निवारता. हो भावार्थ आयज जागोवया. हो विस्वास आयज परतून आमी देवाचेर दवरुया आनी आमचें जिवीत देवाचेर पातयेवन कसलेंय पॅनिकी सिट्युएशन आमच्या जिवितान येवं, देव हो जेजू निवारतलो म्हूण खात्रेन आमची भावार्थाचीं पावलां मारुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C27 पेज 39. Niskolong nirmolundo Vedicerami galta Sasnaja poved papa Duka to samorpita Mautoni astia paso Sor Christi loca cadir Britvecha monja paso Solia jatarna cadir Mautoni astia paso Sor Christi loca cadir Ritvecha monja paso
मोशा बाबा बोडिनो हे मोशी आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमचे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर कड्यांनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवणपण परगडटा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवोन तेण्याक कोंत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पणाव जीवन पणाव वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा
आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. रोझालिना डिमेलो, ह्युबर्ट लोबो हे आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आयज आपलो वाडदीस, आपलो काजाराचो दीस समोर उमतात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जायतीं भाव भयणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, अंतुर्नार आसात, हॉस्पिटलांनी आसात, कोश सोंसतात, तांचे खातीर आमी मागतांव. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा बुडीनो, आमचे मागणे, आमचो बाबाट विस्वास जावन आसा एक कंट्रोल बटन. जेन्ना आमच्या जिवितान कसलेंय वादळ येता तेन्ना आमी कंट्रोल करूंक जाता ह्या बाबार्ता वरवीं, मागण्या वरवीं. आमचे मागणे सोडिनासतना देवाचेर विस्वास धरूंक आमकां सगल्यांक ह्या जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान देवाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्ताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसतणान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कुड्यांनी रोगता वरवीं सगल्या म्हज्या खोटेपणांतलो सोर वायटांतलो म्हाका निवार, आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी, आनी तुजे सोशिलो वेगळो सरूंक कधीच निर्म नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
शिळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सस्न. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D11 पेज 53. Ore porvo darami, Elias no pisarki, La marokadun vechi, Koshi kenabaudoli, Watsurato sangati, Tachi jevon dachebon, Zomi Jesu, Zomi Jesu, Zomi Jesu, Watsurato sangati, Tache jevon dachebon, Zomi Jesu, Zomi Jesu, Zomi Jesu. उत्मीक कोमिन्याचो आक्त. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोवमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसुरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो. हे परी सदां तुका मोगान एकवटन सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुका आवडटा. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241. Santandoce suffugine devosala natutuzo